कुटुंब आमी वाढूंक पावतले आनी मोगाचे सोबत एकामेका सोबे आमी करूंक पावतले. आनी जेन्ना एक वांगडी चुकता, कसलेय कारणाक लागून चुकता जाल्यार आमी ताका भोगसूंक जाय, भोगसणे आमी दिवूंक जाय. जर आमच्या कुटुंबांनी भोगसणे ना जाल्यार आमचे कुटुंब मोगाचे जावंक पावचे ना, मोगाचो संबंद आमचे सोबे आसचो ना. दुसरे स्वतेक आमी मागण्यांक वेळ दिवूंक जाय. फॅमिली प्रेयर्स. आवय बापूय भुरगीं एकठांय येवन मागणे करूंक जाय. उदीक करून तेंसाचे आनी आमोरेचे मागणे आमी सदांच करूंक जाय. हे आमच्या कुटुंबांनी आयज मुडे आसा. कित्याक आयज काल आमकां वेळ ना मागणे करूंक. कित्याक आयज